यूके गोवन्साच्या नांवान सगळ्या गोंयकार भावा भयणांक यूके आसतल्यांक देव बरें करूं म्हणटा। आयज तुमी एकठांय जाल्यात म्हणून रामा काणकोणकार हाका तेंको दिवंक आनी आमचो ताका सपोर्ट आसा म्हूण दाखोवंक। फाटल्या दिसांनी रामा काणकोणकाराचेर हॉरिफीक क्रिटिकली हॉरेंडस सिवियर ताजेर एटॅक जालो ही तुमकां खबर आसा। हांव ताजेर चड उलयना, पूण जी दूख ताजे कुडीक जाल्या ती म्हाका दिसता म्हज्या भावाक आनी भयणाकूय जाल्या आसतली, कित्याक तो जावन आसा कोणाचो पूत, कोणाचो भाव आनी कोणाचो पोती। ही इतली दूख ताका फावो नाशिल्ली, कित्याक तो काम करता आमची मायभूंय राखपाक गोंय। आमी सगळे थोडेशे पोटाक लागून 7 सोमदिरां क्रॉस करून हांगा आयल्यात, पूण जो आमचो मोग गोंयच्या पासत आसा तो कोणाच्यान काडूंक जावचो ना। हांव उपकार मागतलो आसलो आमचे आदोगाद बाब राधाराव ग्रेसियस, तेच भाशेन पयलो आदोगाद तूं दोतोर कार्लोस फेरेरा, तुमी हे ताजेर अटॅक केला, ताजेर तुमी खोर ताका पनिशमेंट दिवंक वावुरतले म्हणून आमी तुमचेर एक विश्वास दवरता। तेच भाशेन हांव उपकार मागतलो आसलो डॉक्टर ऑस्कर रेबेलो, तुका लोक सगळो मानता, हे टायमाक तूं मुखार येवन गोंयची एक चळवळ कशी करपाक म्हाका दिसता तुवें लीड घेवपाक जाय, कित्याक तुजी जी इंग्लीश उतरां उलयतात ती आमकां समजूंक ना। ताका लागून तूं मुखार यो आनी एक लोकांक तुजो आदार दी आनी तुजे भाशेन लोक तुजे वांगडा आसतले। तेच भाशेन आमच्या गोंयांत इंजिनियर आसात, आर्किटेक्ट आसात, तुमी तांकां आदार दिवचो आनी रामा काणकोणकाराक आमचो सदांच आदार आसतलो। आमची बाय उलयताले तेच भाशेन आमचे आनीकूय उलयताले। हांव एला फेर्नांडीस, गोंयांत, दुबय आनी आतां लंडन। हांव चड दुखी जालें रामाक, आमच्या भावाक, एक भाव कसो ताका मारून रस्त्यार उडयले कितल्या जाणांनी, 7 जाणांनी। कित्याक हे आमचे गोंय केन्नाच आमचो CM आदार दिना, कितें करूंक यू टर्न घेता। दिस इज नॉट रायट, दिस इज नॉट रायट। ताका वाड्या बायल आहा, भुरगीं आहा, बाय आहा, बाप आहा, सगळीं आहा, कित्याक करूंक जाय हे आमी रामाच्या सांगाताक आमी आसा। आमी हुंच्या वर्ल्डार आसो, आमी गोंयकार, नीज गोंयकार, आमी ताज्या सपोर्टाक आसा आनी सदांच ताज्या सपोर्टाक आसतली। थँक्यू। रामा सदांच आमची भूंय गोंयाक सांबाळ करपाक, साल्वार करपाक वावुरलो आनी वावुरता। अशें आमचे जायते सोशल एक्टिविस्ट जे वावुरतात आमची मायभुमीक राखपाक, आयज आमी तांकां सांगात दिवंक जाय। जेन्ना ते उलो मारतात तेन्ना तांचे बरोबर तांकां तेंको दिवंक जाय। आमचे जायते गोंयकार भाव आमी कडेन पयस आसा, थिंगा आमी पावनात, पूण आमचे आवडे, आमचे ओत्रेक सदांच गोंया पासत आसा। जेन्ना हे सोशल एक्टिविस्ट आमची गोंय भुमी राखोवंक उलो मारतात तेन्ना तुमी तांकां सगळ्यांनी तेंको दिवचो। आमचो तेंको रामा काणकोणकारा बरोबर आसा आनी वी आर आस्किंग जस्टीस फॉर रामा काणकोणकर। हांव गुनू दियारियल स्पेशली येयल्लो लंडनच्या शारांत फ्रॉम कुवेट तियात नाचोन, पूण गोंयची तियात चोवन चड दूख जाली आनी आमगेले सोशल एक्टिविस्टी मारताय म्हूण इतुली दूख जाली। रामा काणकोणकाराक मारप म्हणल्यार तो एक गोंयकार, आमी सगळ्या गोंयकारांक मारल्या भाशेन जालें तें। आनी हांव म्हणटा दिसा तर एसकोन जाता आनी रातचे कितें जातलें, सगळे काँग्रेसासून BJP जम्मान गेल्ले डेव्हलपमेंटा लागून हे डेव्हलपमेंटू। आनी आयज तर आमगे गोंयकार सेफ नाय जाल्यार आनी कोण सेफ आसतले, भायले आवटसायडरून। तेका लागून हांव सरकाराको मागता हे भाशेन एटॅक जाला हे दुसरे फावट जायना जावपाक आनी हेजेर सारकी कारवाय करून नीत जाय आमकां। आनी वी ऑल वॉन्ट जस्टीस फॉर रामा काणकोणकर। आनी आम देशाच्या खंयच्याय कोनशान आसूं आम गोंयचो मोग आहा आनी आसतलो आनी वी वील फायट फॉर गोवा आनी सेव करपाक, बिकॉज
गोवा इज अ व्हेरी ब्युटिफूल प्लेस हे भाशेन किरमीचे तोळे कोन्ना काय तेका देव बरें करूं. We want justice. We want justice. We want justice. We want justice.